म्हज्या खालचांतावन तुका नमान सांत आंतोनी, 1000 पावटी तुका नमान. तूं जावन आसाय विसणार पलंगण देव कृपेचे. जेजू आनी तुजे थंय तुज्या सेराफीक बापा सांत फ्रास्काचो भोव खालतो आनी भोव असर्याचो पूत जावन तूं भागीर जावन आसाय. उगडास कर असर्यांगार सांता. आपल्या गरजांत तुका उलो मारलेल्या कोणाकच कुमोक आनी बुजवण तुवें इन्कार करूंक नाय म्हूण उगडास कर. तूं कृपेन ग्रेस्त आनी जेजू बाळकाचो मोगाचो इश्ट जाले वरवीं थीर पातयेन धैर्य काण घेवन आनी म्हजें मागणें निर्फळ जावचें ना म्हूण खंडीत जाणा जावन तुजो आदार हांव सोदतां. सांत आंतोनी असर्यांच्या सांता, गरजेवंतांच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोक जाय. गरज म्हाका आसा ह्या उपकाराची. आतां मौनपणी तुमच्यो गरजो सांता आंतोनीच्या पांया तळा दवरया, भक्तीन आनी भावार्थान आनी परवश्यान. देखून ह्या म्हज्या गरजेंत म्हाका बुजाई आनी इतल्या पातयेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी. हो उपकार म्हाका मेळटस तुज्या दुर्बळेंच्या ग्रासाक दिता म्हूण तुका उतर दिता. भोव काकुलतार जेजू, तुज्या भाग्यवंत धर्मवीराक सांत आंतोनीक खळनातले असर्यांनी विचित्र तरान तुवें नावडलाय. पातयेन आमी मागता तें सर्व ताच्या मागणे आनी पुण्या वरवीं आमकां मेळटलें म्हूण थीर बरवच्यान रावोंक आमकां कृपा दी. जो जियेताय आनी राजकुवत चलयताय ससनांच्या ससनाक. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सांगाय, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास सांगताली आनी आमी आमचे सुदार्यांक वशिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काणयेक पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां विनवाद. नमान मरी कृपे बदले सर्वेस पोट येताय सा पुस्तकाचे सुदो आनी सुदेवचो खुशीचो. वैगुणी मरी देवाची माई, आमकां आपल्या खातीर ततीवर आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक तुज्या खातीर सदां